हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजता सगळीं बरें आसतलीं म्हण आयज हांव घी कोतलें आनी एक व्हिडिओ हांवें दाखयलोली घी कितकोन कोताय ती आनी तेजे म्हाका कमेंट जाय ते येयलोले आनी आज सद्या म्हाका घी काबार जाय तेली थोडी ओलो हा भायल्यान आहा ती आहा आनी फ्रिजीन आलो ती काबार केलें. सो तेका लागून पयलीं कोन्न दवरलें जाल्यार बऱ्या पड न्हू. आनी हांव भायल्यानूय वयतलें इंडियन स्टोरार, थिंगाय मातशें थोडें शॉपिंग आहा. चल आतां आमी पयलीं घी करपा या. आयज न्हू हांव बटर घेयला एंकर हो अनसॉल्टेड हो घी करपा. तुम खंयचो जाय तो तुम घेयाय, अनसॉल्टेड घेयला पुरो आनी कितू क्वॉन्टिटी जाय ती तुम घेयाय. ओके, सो म्हाका कितू जाय ती हांव घेतोलें आनी कितें जाता चोडू मातशें कोन्न दवरलें जाल्यार फ्रिजीन दवराय. मातशें आतां सद्या गरमी स्टार्ट न्हू, पेडे बी जायत म्हूण भायल्यान आनी आतां निवलो म्हणटरी हांव फ्रिजीन दवरतलें. हांव न्हू केन्ना घी कोता न्हू चडशी हांव कुकरान कोतां आनी कुकरान न्हू जोबो लागों वचना सकल, तेका लागून बरें दिसता म्हाका कुकरान. पयलीं न्हू एशें कोन्न पॅन बी घेवन कोतालें, स्टिली पॅन बी आसताय न्हू, तितून केलें जाल्यार न्हू ती सकल लागोता आनी चड ती करपोन येता, बर्न जायन येता. हिंगा बटर मेल्ट जालो म्हळ्यार हांवें गॅस न्हू स्लो दवरलो आहा आनी फास्टूय दवरल्यार ती आरतोली, स्लोय दवरल्यार आरतोली आनी एशें कोन्न मातशें न्हू सायडीन घांसून मातशें काडे लागलो आहा जाल्यार आनी न्हू स्लो आसतना न्हू मातशें चाड मारीत रावय, कित्याक ती पयलीं न्हू वयर सोता, कितको वयर सोत ती चोय आनी तूं तोरी आनी दुसऱ्या कामाक गेलें न्हू हिने आरोन वयतली. आतां ती मातशें क्लियर जाय, आतां तितू वयर सरपाना, तुज्यान आनी दुसऱ्यांक काम पसून केल्यार जाता आनी ती क्लियर जातली. क्लियर जालें म्हणटरी हांव ती गॅस ऑफ कोतोलें आनी तोंड करून दवरतलें, कित्याक ती चड वगत एशें कोन्न दोरी शिजोय नाकाय ती, कित्याक ती करपोन वयतली आनी ती काळी जातली घी. सो निवल म्हणटरी हांवें एक कंटेनर घेयला आनी तितून हांवें घी घायला हेचें आनी हांव ती निवल म्हणटरी कंटेनर सो हांव फ्रिजीन दवरता. मागीर रिक्वेस्ट कोता प्लीज सारको व्हिडिओ वॉच कराय, आयकाय, कित्याक तुमी स्कीप केले, मातशें मुखार गेले न्हू हांवें कितें सांगिल्लें तेंय कळपाना तुमकां आनी तुमकां हांवें कितें दाखयलें तेंय कळपाना. सो मागीर तुमी मागीर हिंचाताय न्हू कमेंट्सां हितून, तेदो मागीर म्हाका कळटा तुमी सारको व्हिडिओ वॉच केलो ना म्हूण. आयज हांव बनाना केक रेसिपी शेअर कोतां. हांवें सगळे इंग्रिडियंट्स काडून दवरलो आहाय म्हळ्यार हांव तुमकां न्हू सिंगल क्वॉन्टिटी हांव सांगतलें. ही मगे सगळी काळो आहा ती हांवें डबल क्वॉन्टिटी. हांवें बनाना घेयलें, तुमी 2 घेयाय, हांव हिंग 4 घेता. डबल क्वॉन्टिटी हांवें पयलें तुमकां हांवें शेअर केलां, हिंगा हांव डबल क्वॉन्टिटी यूज कोतां, तुमी सिंगल क्वॉन्टिटी यूज कोराय. 2 बनाना घेयल्यार जालें. आतां बनाना हिंगा मॅश कोता. आतां हें बनाना मॅश केलें न्हू, हें सायडीन दवरता. हांव केन्ना केक बी कोता न्हू हांव चडशें हें पीठ यूज कोतां, सेल्फ रेजींग फ्लावर यूज कोतां आनी हें तुमकां गोंय कांय मेळपाना, तुमच्यान ऑल पर्पज फ्लावर यूज केल्यार जालें. हिंगा एक कांस घेयला आनी चाण घेयला आनी हिंगा हांव न्हू पीठ घेता 140 ग्रॅम आनी हिंगा न्हू सगळें ड्राय इंग्रिडियंट हांव यूज कोतोलें. बेकिंग पावडर घेता 1 टीस्पून. एक सायडी हांव मिक्स कोतां आनी एक सायडी हांव घोडयतां. हें आतां हांव सेपरेट दवरतां ड्राय इंग्रिडियंट. हिंगा हांव 2 तांतीं यूज कोतां म्हळ्यार रूम टेम्परेचर आनी तुमगे फ्रिजीन बी आहा न्हू जाल्यार तुमच्यान भायर काडून दवरूं जाता. आनी एक वायट हांव सेपरेट दवरतां आनी योग्स हांव सेपरेट दवरतां.
एक वायट घाता आनी बीट कोतोलें आनी हांव हँड मिक्सर यूज कोतां हो मुगे सिल्वर क्रेस्टाचो आनी लिडलांक घेयलोलो तुमच्यान न्हू एमेझॉना पसून चोवपा जाता इबे चोवपा जाता आनी जायते भाशेन कंपनी येता इको भाशेन घेवपा जाय म्हूण ना हो प्रोडक्ट कितें जाता हांव पयलीं घेत न्हू सो तो सेम मेळना तुका डिफरंट मेळटलो आनी हिंगा हांव थोडी न्हू शुगर घातलें आनी बीट कोतलें आनी थोडी शुगर घातलें बीट करीत रावतलें मातशें फ्लफी जाता हिंगा हांवें शुगर न्हू 100 ग्राम घेयल्या तुमकां मातशें स्वीट जाय जाल्यार न्हू 120 घेयल्या जाली हिंगा हांव बटर घेता 140 ग्राम अनसॉल्टेड मातशें मेल्ट कोता मातशें गोट आहा न्हू लिबोर आहा सो मातशें मेल्ट करून काडटा 2 टीस्पून हांव योगर्ट घेयलां हिंगा 1 टीस्पून वनिला एक्स्ट्रॅक्ट घेता ओवन स्टार्ट मान दवरता मातशें गरम जावपा जाय न्हू हिंगा 1/4 कप हांव मिल्क घेयलां हिंगा हांव 2 एग येवक घेता हिंग सगलो हांवें वेट इंग्रिडियंट घायलो आहा न्हू तो हांव मिक्स कोत पयलो हिंगा आतां वेट इंग्रिडियंट मिक्स जालो आतां हांव थोडे पीठ घाता आनी मिक्स कोतलें आनी थोडें पीठ घाता मिक्स कोतलें बाराबो पीठ घालूं वचनाकाय आनी लम्स मातशें जावपा दिनाकाय हिंगात न्हू मातशें सुकेंय जावचें इल्लेंशें दूद घाता हिंगा हांवें बनाना मॅश करून दवरलो न्हू तो घाता आनी मिक्स कोता आतां हांव लास्ट इंग्रिडियंट आतां मिक्स कोतलें एक वायट हांवें बीट करून दवरलो न्हू फ्लफी करून दवरलो चोय तो घायला आनी हांव मिक्स कोतलें सगलो घायना काय बाराबो थोडो पयलीं घालें आनी मागीर मिक्स कोरें मागीर ऑल तो आनी घालें मिक्स कोरें हिंगा केकी मिक्सर मिक्स करून जालो तो रेडी जाला हिंगा हांव टीन यूज कोता 8 इंचीसाचें तुमकां आहा जाल्यार न्हू ल्हान पसून यूज करूं जाता ना जाल्यार न्हू कप केक्स येताय न्हू ते यूज करूं जाताय आनी हांव न्हू बटर लायला पयलो टिना पार्चमेंट पेपर हांवें कट करून तो घायला आनी मागीर मिक्स केलो आहा तो मिक्सर घातलें आनी न्हू चड बरोवं वचनाकाय कित्याक तें गॅप दवराय कित्याक ती केक न्हू वयर सोतो न्हू फुलोन येतली
केक घाशन होण्यान 20 मिनिट्स गरम करपा जाय आनी केक घायले म्हणटरी वयर आनी सकयल उंच दवरूंक जाय आनी 160 डिग्री दवरूंक जाय आनी 40 मिनिट्स टायमींग दवरूंक जाय आनी चॅक करून चोवपा जाय टूथपीक घालून आनी जालें ना मागीर आनी मातशें टायमींग दवरल्यार जालो फास्ट तुवें दवरलो न्हू जाल्यार कित्याक ती करपोन वयता स्लो जायन दी स्लो जाता तितलें न्हू मातशें बरी जायन येता केक ओवनान तूं काड म्हणटरी न्हू ती थोंड जायन दी पयलीं आनी मागीर ती थोंड जाल म्हणटरी उमती माराय पाचमेंट पेपर काडाय आनी पोतून थोंड जायन दी कित्याक गरम आसत न्हू भितर कातरूं वचनाका गरम आहा तुमी कातोली न्हू ती पिसोडटा सो मातशें थोंड जाल म्हणटरी कातरपा बरें जाता स्ट्रॉबेरी हांवें वेफर्स हाडले ते तेशे आहलो थिंगा सो आतां तें जार आहा न्हू एमटी थिंग बरें दिसना एमटी जार सो आतां हांव फील कोन्न दवरता फील कोन्न दवरलें जाल्यार मातशें होपतोलें न्हू कोणूय खाता जाल्यार ते तेशें वतलें आतां हांव थोडें शॉपिंग करपा वयता सावथ हॉल थोडें ग्रॉसरी आहा सो तें कोतोल्यान येतोलें आनी एक 10 मिनटां वाट आहा ती चलोन वयता एकलें वयता ती हांवें घरा कडेन सो मातशें मुगे पांयां एक्सरसायज जाता न्हू आनी शॉपिंगूय जातलें आनी एक 10 मिनटान हांव तुमकां थिंग मेळटा हांव शॉपिंग कोन्न येयलें हांव कितें हाडलें तें दाखयतां एक मनी प्लांट हाडलें एक 5 पावंड पडलें आनी आयज सावथ हॉल मार्केट पडटा न्हू सॅटर्डे चड येता थिंगा मार्केट सॅटर्डेचें सो हांवें मनी प्लांट घेयला एक चुडा पॅकेट घेयला बॉम्बे मिक्स मातशें स्पायसी आसता एक हांवें सलामी घेयल्या हॉट ब्रिंजॉल घेयला हांवें 2 हांवें चड करून हांव गार्लिका लागून गेलोलें गार्लीक हाडला हांवें कोतयान न्हू हांवें गार्लीक कॅप्सिकन हाडलें 3 घेयले चिली काबार जाय येतल्यो सो आनी हाडलें हांवें चिली पेज हाडलें थोडीशीं आयस्क्रीमी पॅकेट हाडलें सो येता हितून आनी स्ट्रीप हाडलें चिकन स्ट्रीप बार्बिक्यू बरें येता सकाळीं मातशें बरें पडटा की तेन्ना जाल्यार चिकनान स्ट्रीप काडलें ब्रेडान घायलें खायलें ओके आनी लिंबू हाडलें ते 15 दिले पावंडाकू आनी एक हांवें बिस्कीट हाडल्या मॅरीलँड केक हाडलें 3 हाडलें पावंडा एक 3 घेयला मातशें सवाय पडटा एक बी घेयला मातशें म्हारग पडटा तेंगेली हांवें आयसलँडाक घेयला हांवें वॉटरमेलन हाडला सो आतां मातशें गरम जाता न्हू आनी समर स्टार्ट न्हू ताका लागून वॉटरमेलन घेयला आनी मिठाय घेयला हांवें अंजिरा बर्फी म्हणलोली एक हांव गेल्या 8 ही क्वॉलिटी फुडां मेळटा आनी एक हांवें बेसन बर्फी हाडल्या हांव शॉपिंग कोन्न येयलें न्हू हांवें शॉपिंग शेरूय केलां हांवें कितें हाडलें चड करून न्हू हांव गार्लिका लागून गेलोलें गार्लीक ना म्हूण आनी आयज मार्केटूय ओपन आसता सावथ हॉल आनी सॅटर्डे म्हणटरी चड आसता मार्केट जाय तो आसता आनी हांव थिंग चड करून न्हू झाडां लागून गेलें म्हाका मनी प्लांट जाय आहलो तेका लागून तोय मेळ्ळो म्हाका मनी प्लांट आनी शूटूय करूंक जायना न्हू एक सायडीन ट्रॉली आसता एक सायडीन बास्केट दवरूंक पडटा शॉपिंगाची जायना सो थोडेंशें मातशें शूट केलां हांवें आनी हो मगे धाकटोसो व्हिडिओ तुमकां केश लागलो तो म्हाका मागीर सांगल्यार जालो नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें आनी सदांकाल काळजांतान मोग आसूं कीप स्मायलींग आनी ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी